पुरोन जाले पुरोन म्हाका दिसता खंय तरी वास्को कॉन्स्टिट्युएंसीचे प्रॉब्लेम आज खंय तरी दाबोलेन आमकां शेल्टर मेळटा. सो खंय तरी हें दाखोवन दिता की खंय तरी आज खंय तरी आमी कॉर्डिनेशनान काम करता. आनी आजूच न्ही म्हाका मुद्दम सांगन दिसता कित्याक थोड्यो गोश्टी लोकांकूय कळपाक जाय. आज मॉवीन सरान इवन जेन्ना हांव फस्ट टायम कॉन्सिलराक राविल्लो फस्ट टायम तेन्ना पसून मॉवीन सरान म्हाका हॅल्प करीत आयला तेन्नाय म्हाका जिखोवपाक तांचो खूब मोलाचो वांटो आसा. आनी तेन्ना पसून जें बॉन्डींग जालां इवन लास्ट इलेक्शनाक दुसऱ्या MLA'न तांकां खूब म्हणजे धमक्यो कश्यो दिल्यो की हें केलें जाल्यार आपूण तें करतलो. पूण मॉवीन सराचें आमी एक पळयलां ताणें एकदां तुका सांगलें उतर दिलें जाल्यार दिलें. सो तशें रावन तें फाटल्यान रावन खंय तरी आमी आमदार जावपाक पावले आनी त्या खातीर हांव तांचें सदांच देव बरें करूं म्हणटा. आतां हें जेन्ना बॉन्डींग इतलें स्ट्रोंग जाता आमी कित्याक स्ट्रोंग जावपाक जाता ताच्या वॉर्डान ताका वास्को इंटरफियर करपाची गरज ना खरी. पूण आमीच आतांच न्ही आमी लास्ट कॉन्सिलान बसून तांचे कडेन गेल्ले की सर तूं मातसो वास्को इंटरफियर जाले ना आमी कॉन्सिलान आशिल्ले कित्याक आमकां वास्को कितें तरी उदरगत जाल्ली जाय. आमी जेन्ना दाबोले पळयता तेन्ना आमकां खंय तरी वास्कोकारांक लग दिसता की दाबोले बरें जाता तेवटेन मुरगांव बरें जाता आनी आमचें वास्को कांय जायना म्हणून. सो आमी तेन्ना एप्रोच जाले तेन्ना सरान पयलीं सांगलें आपूण येता बिता म्हणून. पूण मागीर खंयच्या प्रेशरान सरान सांगलें की आपूण तें इंटरफियर करना तरी ताका लायक ना म्हणून. पूण हांवें तेन्ना सांगिल्लें सर फाल्यां सपोज म्हाका चान्स पडला MLA जावपाक तुमकां फूल म्हजे कडल्यान हें तुमी जाय तें इंटरफियर करा म्हणून वास्को. कित्याक आमकां लास्टाक कितें जाय आमकां लोकांक सेवा दिवपाक जाय लोकांक बरे प्रोजेक्ट दिवपाक जाय लोकांची कामां जावपाक जाय. हांव सपोज म्हणलें फाल्यां हांव आमदार जालो हांव व्हडलो राजा आतां म्हणून कसलीच कामां जावपाची ना. ते सिनियर आसा तांकां एक्सपिरियन्स आसा तांकां एक्सपोजर आसा तांकां खबर आसा खंय कितें करपाक जाय कशें कितें करपाक जाय. त्या खातीरूच खंय तरी आमी आज तांचे अंडर काम करपाक म्हाका कसलीच लॉस दिसना. आनी हांव सरा कडेन खंयचोय जालो बारीकांतलो बारीक एडवायस तांचे कडेन घेता आनी फुडें सरता कित्याक फाल्यां सकाळी खंयच प्रेशीस जावपाक ना. सरान अजून पर्यंत एक उतार सांगिल्लें आमी फुडयनात कित्याक त्या तांकां खबर आसा खंय कितें बरें खंय कितें वायट. त्या खातीर खुबशे लोक आज तयार जाल्या की आमचे भितर खंय तरी एक इन दुरी निर्माण करपा खातीर. फाटीचो एक इन्सिडंट जालो हांव कितें तें सोडून सांगना पूण कोणा तरी म्हज्यान सरा भितर कितें तरी एक दुसफूस करपाचो प्रयत्न केलो पूण आमी ताका रोखडेच काउंटर करून ते न्युट्रलायज केले. पूण हांव त्याय लोकांक सांगूं शकता आमी सरा बरोबर टेम्पररी जुडपाक येवना आमकां पर्मनंट रिलेशन जाय. आनी म्हजो स्वभाव हांव खंयच्याच केन्ना कॉन्ट्रवर्सींत पडना हांव कसलेंच हें करना. आमकां जाय फक्त वास्कोची उदरगत हाज्या शिवाय आमकां कांयच नाका. सर तुमचे कडेन मागता खंय कितें कॉन्ट्रवर्सी तुमी आमकां रोखडेच एलर्ट करचें कितें जालें जाल्यार. पूण तुमचो जो हो सपोर्ट आसा तो आमचे वयलो काडचो न्ही कित्याक वास्को वास्को गरज आसा. आज बाकीचेय सगळे कॅबिनेट आमकां सपोर्ट करता पुणून मेन जो शेजारी जेन्ना घट आसता शेजारीच आतां नंबर 2 नाल्यार 3 आज सरकारान आसा तेन्ना तांचो सपोर्ट वास्कोकारा खातीर खूब इम्पॉर्टंट. आनी जशें मनीसान सांगलें फास्ट फास्ट कामां जाता म्हणून ती बेश्टीच जायना खंय तरी तांचो हात आसा म्हणून फास्ट जाता ती म्हणजे ऑफिसरांक ते वळखता सेक्रेटरीक ते वळखता. सो अशेंच म्हज्या सायडींतल्यान हांव जाल्यार फूल सरा बरोबर सपोर्टान आसा हांव कसलीच हें करपा ना. सर तुमी बी आमकां फूल सरान सांगलां आनी थोडे 15 दिसांनी आमी हाजें इन्स्पेक्शन करया म्हणून बस स्टँडाचें. सो तें बस स्टँडाचें इन्स्पेक्शन बस स्टँडूय जातलो म्हाका डावटूच ना आनी प्रोजेक्ट जातले. आनी म्हाका दिसता वास्को ही मुरगांव तालुको आसा तांचे पालक मंत्री अशें आमी मॉवीन सराक म्हणटा फूल तें गोंयभर आसा पूण आमकां लागता तें मुरगांव तालुका. सो मुरगांव तालुकाचेर फूल लक्ष आसतलें मुरगांव तालुका बरो तालुका डॅवलप जातले अशी म्हाका खात्री आसा. देव बरें. आनी तुमी पळयतले आतां मेबी 2nd or 3rd or 4th ओकेजन पयलेच खेपे तुमी पळयता कार्यकर्ते लोक दोनी कॉन्स्टिट्युएंसीचे मेळटा आनी इंटरेक्शन जाता आनी बरें इंटरेक्शन कितें तरी फायद्याचें वास्को दाबोले हें इंटरेक्शन फस्ट टायम तुमी पळयलां आसतलें ही म्हाका दिसता सगळ्यांक खुशयेची गजाल जावन आसा. दोनी MLA मेळ्ळ्यार कितलें काम करपाक जाता 3 म्हयने सुद्दां जावना कितें कितें आमी काम बरोबर केलां हॉट मिक्सींग आमी बरोबर केलां. आतां फायर स्टेशन शिफ्ट जावपाक आशिल्लें आमचें प्रिमायस एक्चुली सायक्लोनाचें आमी इमिडियटली तेन्ना हांव एग्री जालो इलेक्शना पयलीं आनी शिफ्ट कर म्हूण सांगलें तें बेगीन बांदपाक जाय. बस स्टँडूय आतां जावपाचें आसा फीश मार्केट जावपाचें आसा. म्हाका दिसता एक तरेन वेगळीं वेगळीं कामां जावपाचीं आसा. आनी हांव एक सांगपाक सोदतां हांव केन्ना खंयच्या लिडराक थ्रू म्हणजे बाकीचें कितें करता
सपोर्ट दिल्यार सुद्दां घेवपाक रेडी ना. हांवें सांगलें बस स्टँड जाता तितले बेगीन हांव करून दिता, मातशें आमी बसया मेळया. लोक येवंकूच ना, कित्याक ते हांव नको तेच जाणा आसले कारणां कसली ती. वास्को हांवें सांगलें फूल कॉपरेशन दिता, जशें दिपकान सांगलें नंदून सांगलें, येवंकूच ना. आनी हे इतले बरे कार्यकर्ते आसतना ते कोणें कामां जावं ना म्हणल्यार म्हाका अजाप दिसता, आनी करून घेवना ते. आनी म्हाजे कडेन बरे संबंद यूज करपाचे. पूण एक हांवें पयला दाजी काम करतना इवन एज काउन्सिलर तेन्ना म्हाज्या संपर्कान आशिल्ले, हांवें हॅल्प केले. मागीर आतां एज MLA आमचे भितर कोणूच फूट घालपाक शकपाना, कित्याक इट इज बेज्ड ऑन सबस्टेन्स, बेज्ड ऑन रियलिटी. आनी हांव कोणाचे लिडर वयर सोदता म्हूण हांव केन्ना थ्रेटन जायना. हांव केन्ना आय हॅव नेवर फेल्ट थ्रेटन बाय एनी अदर लिडरशीप. वयल्यान हांव जायते जाणां हांवें वयर काडला आख्खे गोंयान, कितलेशे आमदार असेंब्लीन सुद्दां बसता ते पॉलिटिक्सान हांवें हाडलेले. हांव खात्रेन सांगता, नांवां सांगपाक गेल्यार खूब आसा आनी ते स्वताचे सांगता, हांवें सांगपाक गरज ना. आय लायक टू एनकरेज, यू हॅव टू एनकरेज न्यू लिडरशीप एन न्यू पिपल. वास्को तेका चान्स मेळून दी, हांवें ताका आपयलो. आनी म्हाजी सवय दुसरें सांगता, एज प्रोटोकॉल मिनिस्टर बुके स्वता हांव एक एक्स्ट्रा एक दोन हाडपाक लायता, दुसऱ्यान चान्स दिवपाक तुमी दिया म्हूण. सो एवरीबडी फील्स हॅप्पी, अरे टू वेलकम द फायनान्स मिनिस्टर एनीबडी वील बी हॅप्पी. म्हाजी हांवें म्हाका ऑलरेडी प्रोटोकॉलान म्हाजी हाडलेली, हांवें मागीर एक व्हडली हाडपाक लायिल्ली आनी ती हाडली म्हणटच एक सुबेज जाली. हांवें दाजी मुखार काडून हांवें सांगलें तूं एक ती म्हूण, कित्याक लेट हीम ऑल्सो हॅव द ऑपॉर्च्युनिटी दॅट ही हॅज वेलकम वास्कोकार. तुमकां वास्कोकारां सगळ्यां व्हर की वास्को तुमी वास्कोकारांनी, कित्याक तो तुमचो प्रतिनिधी, तुमी वेलकम केले म्हूण. नॉट ओन्ली दाबोलकर ऑर होल ऑफ गोवा, बिकॉज आय रिप्रेझेंट होल ऑफ गोवा बिंग अ मिनिस्टर, बट लेट युअर वास्को पिपल ऑल्सो वेलकम द फायन, वॉट इज रॉंग. पूण थोड्यांक तें आसना, वयल्यान फाटी काडटा जाय जाल्यार फाटी ओडटा. हांव केन्ना कोणाक फाटी ओडपा ना, पूण कितें आसता एक बरें रिलेशन दवरपाक कळपाक जाय आनी तेन्ना खंयचेंय काम फुडें वचपाक शकता. आज तुमी पळयलां सुरवात बऱ्यांतली बरी जाल्ली आसा. हांवें सांगलां तशें उदाहरण दिवन खंयचें खंयचें काम सुरू जालां. वास्को वॉज वन ऑफ द बेस्ट प्लॅन सिटीज एट वन टायम. टुडे इफ यू लूक एट इट, इट इज द वर्स्ट मेंटेन सिटी. हांव म्हणटा वी हॅव टू चेंज दॅट, वी हॅव टू चेंज द नॅरेटीव. पोत्तून आमी ती खंयचे तरी एक बरें स्टार्टर हाडपाक जाय. आनी हांव समजता हें बरे भाशेन काम जातलें. आतां दाजी बरें काम करपाक लागिल्लो आसा, म्हाज्या संपर्कान कंटिन्युअस आसता. म्हाकाय एक प्लेजर मिन्स म्हाका खुशी भोगता की आय हॅव टू गीव हीम टायम आनी आय हॅव टू डू दॅट. आतां तो बस स्टँडार म्हाका आपयता, आय टेक द मिटींग. हांवें ताका सांगलां आय डू माय होमवर्क वेल, मागीर हांव येतलो. बाकीचें अशें बेश्टें येयलो नेक्स्ट डे पेपरा पब्लिसिटी फोटो, दॅट्स नॉट माय स्टायल. आय डू माय होमवर्क एन देन आय वील कम देर सो दॅट इट इज मिनिंगफूल. लायक दीस आय वॉज डुईंग माय होमवर्क एन आय हॅव व्हेरी गूड ऑफिसर्स टू डू दीस.